Grandma, आज हम पिकनिक होता है बेसांदी तुझ्या पुतालो बरे भाशेन वचून येवपाचें आयकलां आनी मस्ती करपाचें न्हू आनी सदांच आमी देवाक उलो मारपाचो. तुमी बायबल घेयल्या ना आनी रोजरा कोंत घेयला ना पूण तें आमकां सदांच आसूंक जाय कित्याक तें रोजरा कोंत बायबली म्हणल्यार आमचो एक बरो असो आयकलां तुमी. कितेंय जाता जाल्यार आमी पयलीं रोजराक कोंत आनी बायबल म्हणलेलें देवाचें उदक तेजेर आमी सदांच विश्वास दवरून तेजे बाट दवरून आमचो बाट देवाचेर आमी गोड करपाचो. ओके. देव बाबाचें देव पुत्राचें देव स्पीच संताचें ब्लेसिंग. देव बाबाचें देव पुत्राचें देव स्पीच संताचें ब्लेसिंग. बोलपाचें वचून बोलपाचें येवपाचें. ओके. संदेश या तुला एक रेस करूया आम्ही. रेस करूया ना. धाम आणि या जती घाल्या जती गाड्या तुमच्या म्हाका सँडल सांगला 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Auntie, Ashton Sandler. Ashton. Mama. Jesus, please help me. पूजा भुरग्यांक जेजू आशीर्वाद दितात. जेजू म्हाका तुझ्या परवासो आहा. हांव सांडला जेजू. कोण? Ashton. अरे Ashton. आर्गा तुका देवा आमी सदां देवाचेर विश्वास दवरूंक जाय. आकांताच्या वेळार आमी सदां देवाचेर परवासो दवरूंक जाय.